शुभ वर्तमान। डिसेंबर 11 सुवर्तेंत आज परत स्नानिक जुआवानी जेजू मदलो संबंध सांगला, पूण आज तो चड स्पष्ट आनी शीद उतरांनी सांगला। पोरण्या सोल्ल्यांतली निमाणी उतरां आयची सुवार्ता उजवाड आयतात। मालाकी प्रवादी आपल्या पुस्तकाच्या शेवटाक अशें म्हणटा, पळया सर्वेस्पर असो वर्तो आनी बिरांकूळ दीस येवचे आदी हांव येलिया प्रवाद्याक तुमचे अशी धाडतलो। ह्या उतराक सरी जावन जुदेव राब्बे आनी शास्त्री मेस्सिया येवच्या पयले येलिया प्रवादी येतलो म्हूण राखून आसले आनी हेंच शिकयताले। शिसांनी जेजूक केल्लें सवाल हेच दिशेन आसा। ताबोर दोंगरार जेजू रुपांतर जाता आसतना थंयसर येलियाक पळयले ते जेजूक सवाल करतात, येलिया पयलें येवंक जाय म्हणून शास्त्री सांगतात कित्याक? हाका जेजूची जाप स्पश्ट। जेजूय पोरण्या सोल्ल्यांतलें प्रावाद्याचें उतर उकलून धरता। तें उतर संपूर्णतायेक पावल्या विशयांत ती स्पश्ट करता। जेजूक मेसिया म्हणून कोणी वळखचे तर ताच्या आदी येवंक जाय आसल्या येलियाक वळखूंक जाय। केन्ना मेसियाची वाटार तयार करूंक आयिल्लो स्नानीक जुवांस येवंक जाय आसलो तो प्रवादी येलिया म्हूण समजताना जेजू थंय मेसियाक पळोवंक साद जाता। स्नानीक जुवांव थंय येलियाक वळखूचे, जेजू थंय मेसियाक देखच्याची सावी। जेजूच्या काळाचो लोक हे सत सोदून काढूंक सोलवलो। मातेऊस वार्तेकाराचो उद्देश भोव स्पश्ट। आपल्या वाचप्यांक तो स्पश्टपणे येलियाचे सव्य मुखांत्र मेसियाचे दार उघडता। ताका वळखूचे म्हणजे जुआव थंय येलियाक वळखूचे, हाका वळखूच्याची म्हणजे जेजू थंय मेसियाक वळखूच्याची सावी जाता। सुवार्तेकारान सावी आमकां दिल्या, सावये मुखांत्र नीज दैवीक दायजाचें दार उघडची आनी तें आपणावची विंचोवन मात्र आमकां सोडल्या। शुभ वर्तमान।